नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत आतां संवसारांतली एक उदरगत करपी अर्थवेवस्था आनी संवसारीक गुंतवणुकी खातीर आवडीचें स्थान जालां अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी म्हळां. आयज ग्रेटर नोयडा हांगा जाल्ल्या उत्तर प्रदेश आंतरराष्ट्रीय वेपार प्रदर्शनाच्या 2024च्या दुसऱ्या आवृत्तीत उलयतना धनकर हांणी म्हळें की भारत सुमार $4 ट्रिलियन अर्थवेवस्था आसा आनी फुडल्या दशकांत 8% वाड जावपाची शक्यताय आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला आकार घेवपी 12 नवे उद्देगीक वाठारांचेर तांणी लक्ष केंद्रीत केलें. हाका लागून उत्पादनाक चालना मेळटली आनी AI, इलेक्ट्रीक मोबिलिटी, अर्दवायू सारकिल्या उदेत्या तंत्रगिन्यानाचो फायदो घेवपाक भारताक सुवात मेळटली अशें तांणी मुखार म्हळें. केंद्रीय सूक्ष्म लघु आनी मध्यम उद्देग मंत्री जितन राम मांझी आनी उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हे ह्या कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. ह्या निमतान जितन राम मांझी हांणी देशांतल्या MSME क्षेत्रा खातीर सुरू जावपी कामांचेर भर दिलो. उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी सांगलें की राज्यांतले सुमार 96 लाख MSME देशाची अर्थीक वाड वाडोवपाक म्हत्वाचें योगदान दितात आनी उत्तर प्रदेश देशाच्या उदरगतीच्या वाडीचें इंजिन जालां. व्हिएतनाम हो ह्या कार्यक्रमाचो भागीदार देश आसा आनी 70 देशांतले सुमार 350 प्रदर्शक ह्या 5 दिसांच्या कार्यक्रमांत वांटो घेतात. भारत आनी हेर देशांतले सुमार 2500 प्रदर्शक आपली उत्पादनां प्रदर्शीत करतले. UPITSचे पयले आवृत्तीचें उक्तावण फाटल्या वर्सा राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी केल्लें. वक्फ दुरुस्ती विधेयकाचेर नियाळ घेवपा खातीर स्थापन केल्ली संसदेची संयुक्त समिती संसदेच्या आगामी शियाळी अधिवेशनाच्या पयल्या सप्तकांत अहवाल सादर करतली अशी आस्त अल्पसंख्याक वेवहार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी उक्तायल्या. समिती कडेन आतां मेरेन 1 कोटी परस चड निवेदनां मेळ्ळ्यां अशें तांणी सांगलें. मोदी 3.0 सरकारांतल्या अल्पसंख्याक वेवहार मंत्रालयाच्या 100 दिसांच्या कामगिरी विशीं प्रसारमाध्यमांक म्हायती दितना मंत्री रिजिजू हांणी सांगलें की विस्तारान सल्लामसलत सुरू आसा आनी समिती वेगवेगळ्या सरकारी आनी सामाजीक संघटनां कडल्यान मतां आनी सुचोवण्यो मागता. वक्फ विधेयकांत हाचे पयलीं दुरुस्त्यो जाल्यात पूण हे खेपे व्यापक पावंड्यार चर्चा जाल्या जी लोकशाये खातीर बरी आसा अशें तांणी सांगलें. मोदी सरकारा खाला अल्पसंख्याक समाजाच्या कल्याणा खातीर घेतिल्ल्या सरकारी उपक्रमांचेर भर दितना सरकार सगळ्या अल्पसंख्याकांचें कल्याण सुनिश्चित करता आनी तांकां सुरक्षीत वातावरण आनी बरी संद दिता अशें रिजिजू हांणी सांगलें. 100 दिसांच्या कार्यावळीचो एक भाग म्हूण अल्पसंख्याक वेवहार मंत्रालयान अंदू दिल्ली हाट हांगा लोकसंवर्धन पर्व घडोवन हाडलां. ताका लागून अल्पसंख्याक समाजांतल्या कारागिरांक तांची उत्कृश्ट हस्तकला आनी हातमागांची उत्पादनां दाखोवपाची माची मेळटली अशें रिजिजू हांणी सांगलें. हाज यात्रे विशीं उलयतना मंत्री रिजिजू हांणी सगळ्या हाज यात्रेकरूंच्या फायद्या खातीर हाज सुविधा ॲप सुरू केलां अशें नदरेक हाडलें. फाटल्या 10 वर्सांत देशांतल्या भलायकी क्षेत्रांत व्हड प्रमाणांत वाड जाल्या अशें केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण राज्यमंत्री प्रतापराव जाधव हांणी सांगलें. आयज नवी दिल्लींत ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्सीस एम्साच्या 69व्या स्थापन दिसा निमतान उलयतना जाधव हांणी सांगलें की सरकारान वैजकी सुवाती वाडोवप, दरेका जिल्ल्यांत वैजकी महाविद्यालयां उक्ती करप अशे जायत्यो उपाय योजना केल्यात. लोकांक परवडपी भलायकी सुविधा दिवपा खातीर सरकारान घटमूट वैजकी मुळावी बांदावळ तयार केल्या अशें तांणी फुडें सांगलें. लोकसेवेंत समुदायाच्या भौशीक सेवेंत अग्रेसर म्हूण एम्सान केल्ल्या अथक आनी निस्वार्थी यत्नांची तोखणाय जाधव हांणी केली. एम्सान एक प्रदर्शन घडोवन हाडलां तातूंत भलायकी शिबीर आनी दंत शिबीर हांचो आस्पाव आसा. हें प्रदर्शन ह्या म्हयन्याचे 27 मेरेन चालू आसतलें. अहवाल तयार करपा खातीर आनी डेटा विश्लेशण वेवस्थापन करपा खातीर कृत्रीम बुद्धिमत्ता एकठांय करपाचेर कॅग काम करता अशें भारताचे नियंत्रक आनी महालेखा परीक्षक गिरीश चंद्र मुर्मू हांणी सांगलें. 16व्या आशियाई ऑर्गनायझेशन ऑफ सुप्रीम ऑडिट इन्स्टिट्यूशन्स ASO/SAI हांगा प्रसारमाध्यमां कडेन उलयतना 2030 मेरेन 500 गिगावॉट्साचें ध्येय साध्य करपा खातीर अपारंपारीक उर्जेच्या उपक्रमार लक्ष केंद्रीत केलां अशें मुर्मू हांणी सांगलें. क्षमता वाडी खातीर वेगवेगळे उपक्रम केल्यात आनी सगळीं निरीक्षणां मेळपाक आनी भागधारकां कडेन शेअर करपा खातीर लेखा परीक्षकांक सगळ्यो सुविधा दिता अशें तांणी सांगलें. आकाशवाणी न्यूजा कडेन केल्ल्या खाशेल्या संवादांत मुर्मू हांणी वेगवेगळे देश डिजिटल ऑडिट आपणावपाक लागल्यात आनी म्हत्वाच्या काळांत तांची म्हत्वाची भुमिका आसा अशें मुर्मू हांणी सांगलें.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी